नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज एक उंचेल्या पावंड्यावेली बसका जाली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नुस्तेमारी मळाच्या विकासा विशीं आनी फुडारांतल्या येवजण्यां विशीं म्हायती घेवपा खातीर बसका घेतली. ही बसका खोल दर्यांतली नुस्तेमारी आनी सागरी अन्न निर्यातीचेर केंद्रीत आसली. केंद्रीय नुस्तेमारी वेवसाय मंत्री राजीव रंजन सिंग आनी वडील अधिकारी ह्या बसकेंत हाजीर आशिल्ले. फाटल्या जायत्या दशकां सावन पाकिस्तान आनी पाकव्याप्त जम्मू आनी काश्मीरांतल्यान निर्यात जावपी दहशतवादाक आतंकवादाक भारतान दिल्ली जाप म्हळ्यार ऑपरेशन सिंदूर आसा, अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलां. लष्कराच्या 15व्या कॉप्स बदामी बाग छावणींत जवानांकडेन उलयतना संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी ऑपरेशन सिंदूर करतना भारतीय सशस्त्र दळांनी दाखयल्ल्या शौर्याची आनी बारीकसाणीन केल्ल्या कामाची तोखणाय केली. आमची आवय म्हणजे भारत माता आनी तिचें रक्षण करपा खातीर जवानांनी दाखयल्ल्या धाडस वचनबद्धतायेचो सशस्त्र दळांचो देशाक अभिमान आसा, अशें तांणी मुखार सांगलां. पाकिस्तानान भारताक कशे तरेन धमकी दिल्या ते पुराय संवसारान पळयलां, अशें तांणी सांगलें. पाकिस्तानाच्या हातांत आशिल्ल्या अण्वस्त्रांच्या सुरक्षीततायेचेर तांणी प्रश्नचिन्ह तयार केले आनी पाकिस्तानाची अण्वस्त्रां आंतरराष्ट्रीय अणुउर्जा संस्थेच्या म्हळ्यार IAEAच्या नदरेमुखार आसपाक जाय, अशें तांणी मुखार सांगलां. दुनिया ने देखा है कि कैसे गैर जिम्मेदाराना तरीके से पाकिस्तान द्वारा भारत को अनेक बार एटमी धमकियां दी गई हैं. श्रीनगर की धरती से मैं पूरी दुनिया के सामने यह सवाल उठाना चाहता हूं कि क्या ऐसे गैर जिम्मेदार और रोग नेशन के हाथों में परमाणु हथियार सुरक्षित हैं? मैं मानता हूं कि पाकिस्तान के एटमी हथियारों को इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की निगरानी में लिया जाना चाहिए. 22 एप्रिल दिसा जाल्ल्या पहलगाम हल्ल्याक जाप म्हूण भारतान पाकिस्तान आनी पाकव्याप्त काश्मीरमधल्या आतंकवादाक तळांक लक्ष करपा खातीर ऑपरेशन सिंदूर सुरू केल्या उपरांत जम्मू आनी काश्मीराक संरक्षण मंत्र्यांची ही पयलीच भेट आसा. ऑपरेशन सिंदूरांत सैनिकांनी दाखयल्ल्या धाडस आनी त्यागा विशीं देशांतल्या लोकांनी केल्ली तोखणाय आनी परबी सैनिकांक दिवपा खातीर आपूण श्रीनगरांत आयला, अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आतंकवादा आड भारताचे विचार नदर दृश्टिकोन स्पश्टपणान व्यक्त केला, अशें तांणी सांगलां. चर्चा आनी आतंकवाद हातान हात घालून वांगडा वचूं शकनात आनी पाकिस्ताना कडेन फुडारांत कसलेच तरेन चर्चा जावची ना. जाली जाल्यार ती फकत पाकव्याप्त जम्मू काश्मीर आनी आतंकवादा विशीं आसतली, अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलें. निवृत्त भारतीय प्रशासकीय सेवा अधिकारी आनी आदले संरक्षण सचिव अजय कुमार हांणी आयज केंद्रीय लोकसेवा आयोगाचे म्हळ्यार UPSCचे नवे अध्यक्ष म्हूण सोपूत घेतलो. काल राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी डॉ. अजय कुमार हांची UPSCचे म्हळ्यार केंद्रीय लोकसेवा आयोगाचे अध्यक्ष म्हूण नियुक्ती केल्ली. देशभरांत सध्या तिरंगा यात्रा सुरू आसा. जायत्या राज्यांनी तिरंगा यात्रा सुरू आसा. जयपुरांत आयज तिरंगा यात्रा काडली. ऑपरेशन सिंदूर हातूंत मेळिल्ले येस मनोवपा खातीर ही तिरंगा यात्रा काडली. आयज श्रीनगरांत लेगीत तिरंगा यात्रा काडली. ऑपरेशन सिंदूर आनी ऑपरेशन सिंदूराच्या यशाचो देशाक गर्व आनी अभिमान आसा. ह्या ऑपरेशन सिंदूरांतली जवानांची, सैनिकांची, भारतीय लष्कराची आनी सेना दळाची कामगिरी देशांतल्या लोकां खातीर उर्बादेणी थारल्या. सेना दळाचो मान आनी भोवमान करपा खातीर ही तिरंगा यात्रा काडल्या. भारतीय हवामान खात्यान उत्तर उदेंत भारत, आंध्र प्रदेश, अस्तम बंगाल आनी सिक्कीमांत फुडल्या 5 दिसांत गडगडा सयत उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा, अशें सांगलां. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत अस्तम राजस्थान आनी बिहारांत उश्णतायेच्या ल्हारांची परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा, अशें आकाशवाणी खबरां विभागा कडेन उलयतना भारतीय हवामान खात्याचे वडील शास्त्रज्ञ अखिल श्रीवास्तव हांणी सांगलां. चलयांच्या बास्केटबॉलाच्या निमण्या खेळांत कर्नाटकान हरियाणाचेर जैत सोडले आनी खेलो इंडिया ह्या सर्तींतले आनीक एक भांगरा पदक जिखले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकपाक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 8:40 मिनटांचेर.